आमी सदांच ही परंपरा आमची आहा सांत आंतोनीक कोटार व्हरपाची आनी फातर माथ्यार घेवन आमी वताल्या आनी ताचे लागीं आमी मागताल्या की आमकां पावस घाल जेजू म्हूण आमी तेच करीत वेताल्या खंयचर कोटार आनी थंय आल्तार आहा थंय ताका दवरताल्या आमची लादायीन ओतेस मागणें आमी कोत्ताल्या आनी पाद्री आमचेर बेसांव घालतालो आनी आमकां परत आमच्या घरा आमी येताल्या चलो. आतां म्हजी पयलीं 40 वर्सां पयलींचें आमी दोंगरार खुरीस केल्लो दोतोरेर आनी आमी थंयसर सगळीं भुरगीं एकठांय जावन जाणटीं थंय भुरगीं आमी वेताल्या आनी आमी थंयसर मागणें कोत्ताल्या आनी मागणें करून आमी ताचे लागीं मागताल्या फातर माथ्यार घेवन जेजू आमकां पावस ना आमकां पावस धाड म्हूण सांत आंतोनी लागीं जेजू लागीं मागताल्या आनी आमकां रोखडोच जेजू पावस धाडटालो आनी तेच भाशेन आमी व्हडलें पुरसांव काडून आमी माणूस आहा तेवशिल्यान येवन हो फेरो घालून पोत्तून येवन ताका आमी नमस्कार कोत्ताल्या फुलां घालताल्या आनी जेजू आमचें शांती पावयतालो आनी आमचे भाशेन आमी कांतार म्हणटाल्या की सांत आंतोन तो येन पास घाल मोयेन सांत आंतोन आमच्या शेतान पास घाल फुलां काण हें म्हूण आमी कांतार म्हणटाल्या. आतां म्हाका सगळोच उगड आसना पूण हे भाशेन आमचें व्हडलें कांतार जातालें आनी आमकां देव पावस भरपूर घालतालो सांत आमी पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी सदैव तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आमी पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी पावस पडना जाल्यार आमी सदांच कोटार वेताल्या. आय थिंक मोर देन 40 years जालीं तें आतां हे भाशेचें सांत आंतोनचोय कोटारूच आहा पूण आमचो वताल्या नेरवावी आमचो सांत आंतोन वताल्या इरमितींतलो आनी आमी मागणें मीस तेस थंयसर कोत्ताल्या आनी पावस पडना जाल्यारूच वेताल्या. पावस पडटा जाल्यार वचना जाल्या कोण आपणाचो फातर हातान घेवन कोण आपणाचें हातियारां कितें पूण घेवन चडसो फातर घेवन आमी आमच्या हातान वेतात आनी देव आमचें आयकतालो. ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पोच येसो. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमः मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस
लागींचे देवस्थान केल्या सायबीन मायचे बापा तुझी जाऊ तुझे मागोवे जाऊ तुझे राय येऊ तुझी कशी स्वर्गात जाता कशी संसारात जा आमचो दिसपटक राय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां मोर देन 60 years जालीं आमी दोंगरार वेताल्यो. आमी भुरगीं हाडल्या तेन्ना आनी जाणटीं हाडलीं. जाणटीं आमकां पावस येना तो शिकयतालीं. पावस कहो मागूंक जाय पळय तो. कोंकणीन कांतारां म्हणटालीं तीं. सांताचुनीचीं कांतारां म्हणटालीं. आनी माथ्यार फातर घेवन सगळीं भुरगीं आमी थंय वेताल्या. फुलां फातर घेवन वेताल्या. आनी त्या खुसाक आमी ते फातर आनी ते सगळें मागीर दवरताले हांव थंय आनी आमच्या घरा पावताले. फातोरूच कित्याक वताले? फातर वताले आमकां दूख जावंक आमचे तकलेची देवान आमचें मागणें आयकूंक जाय म्हूण. कित्याक फातर घेना जाल्यार दुख्खें ना आमकां. आमी हात हालयल्यार गेल्या. ते पासून फातर माथ्यार धरून वताले आमी. आमचें दूख आयकूंक देवान आमचें मागणें आनी देव आमचें मागणें आयकतालोच. कित्याक आमचें दूख पळयतालो तो. खंय मागता पळय ती. सांतांतून फुलाकान पास घाल आमच्या शेतान. सांतांतून बुराकान पास घाल वयल्या शेतान. नमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोत तुझे ठाय आसा ओस्कऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो आपले मायके देणे आणि रावली तुझे ठाय तीन महिने. देवाची माये आम्हा बापल्या खातीर विनंती. Keep the spoons there.
एका साड्यान माई पांत माई आमकां बाळगून दवर तुझ्या गोपांत माई. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज आमी सगळीं भाव भयणी विस्वासान आनी भावार्थान ह्या वेळार हांगा हाजीर जावंक कारण म्हणल्यार आमच्या गोंयांत फावो तो पावस पडून शेतां जमीन भिजोवन सृश्टीचें रूप परतून जागोवन आमच्या शेतांची बरी पिकावळ जावंक पावसाची कृपा फावो जावंक सांत आंतोनीक फुडें घालून प्राचिताच्या मनान ह्या मागण्यान वांटो घेवया. तुझे बेगेन असलेल्या बाळका जेजो उक्त्यो कोर म्हज्यो गोरसो आनी मेळून घे म्हाका उपकार. भाग्यवंतांतून तुवें त्या बाळकाक तुज्या काळजाक कोन्नितोस, तुजें बोंड ताच्या पोल्यांक लायतोस आनी ताचो दुलोप ताळो आयकतोस. उगडास कोर म्हज्या धादोसपणान तुजें काळीज भरलें ते. हे दुखेस्ताच्या बुजवंडाराक निवार म्हाका उसऱ्या कुदींतलो. तुजे वजीर हांव मागयता म्हजे गुन्यांवकारी मस्तक. पडोवपाता म्हजे दुखेस काळीज. कित्याक तो ताणें घातलो आपणाक तुजे बेगेन. तोच वतलो तुज्या हात म्हाका गरज दितल्या तेण्यांनी. तुका उलो मारतेल्यांक पावोवंक सदांच राजी आसलेल्या भाग्यवंतांतून तुजे पदवेदार मजतीन मेळून घे म्हाका निर्मळाय आनी तोणाय, लालविकाय आनी राजीपण. वडिलांच्या उतराक मेळून घे देवाची कृपा. आमच्या बाप साहेबाक, आमच्या भीष्म साहेबाक आनी सगळ्या पाद्रींक जावच्याक ते बरे राखले आनी नीज गवडी ताच्या हातान घातलेल्या पिणाचो. देव भक्तांक आमच्या मोगान आनी मानान भक्तांना सगळ्या संवसाराच्या लोकान आयज ताणें जोडून घेतला व्हडलो बाजो. निर्मळ सदांच रावलो लालविकाईच्या शेगुणान पसरलो. मरो सोडून कोणेचे कोत नासलेले जिवेची येलो. भाग्यवंतपणाक लागून ताचे व्हड पिडेचे भोगी साबार दुखी पिडा.
शांती घेऊन परतले घरा देखून आमी भक्तांक नमन करता ताच्या सैताची परब समोरता ताच्या मागण्याचो यादार सदांच मेळच्या बरवाशान रावता सर्वेस्पराची चढवण गणत पदवी ताची स्वर्गावेर बंसलाची गाडी सगळे रचने वेर राजवट तेका जोडा एकाच देवाची आमेन. तूं जावन आसा ओचोऱ्या बेचमेतांचो सागर. तुजे वरवीं जेजू क्रिस्तान जायत्यो ओचोरी आनी बेसमेतां केली. आयज सगल्या भावार्थान हीच तुजी भावार्थी पोरजा ह्या पुरसावान वांटो घेवन खेरीत भाशेन ही तुजी इमास आमी ह्या फोटान भितर काडल्या. आमचेर तूं विसर घाली नाका. आमचो भावार्थ तूं निर्फोड जावंक दिवं नाका. मागलेली वस्त तूं दुबाव वेरेत सगल्यांक फावो करता. तुज्या उत्तम भावार्था पासत आमी देवाक वाखाणटा आनी आमच्या उण्या भावार्थान आमी तुजेच लागीं प्रार्थता. आमचेर आमच्या गोंयच्या शाराचेर आख्ख्या मनीसकुळाचेर तुजी कृपा उतय. साबार बरेपणान तूं आमकां बोर. अदीक करून आमचे परजेची पावसाची आशा दुपेट पावस आमच्या गोंयान पडूं. तूंच आमचे पासत तुज्या पुत्रा लागीं विनंती कर. मोगडा जेजू सांत आंतोनी वरवीं तूं आमची मागणी आयकून घे. सर्पद्वेदार देव बाब आमचेर आमच्या सगल्या येवजणेचेर आपली कृपा आनी बेसावां उतोव. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. Sant Antonio, Soriancio Santa, Portugal, tuzo volot voltota, tuja librar balukata, menin Jesu razan sorasa, tuja librar balukata, menin Jesu razan sorasa, Kristavace shastru kore, Beknat venda kondile, Kristavace shastru kore, Beknat venda kondile, Cella doria de que pregar gele, Masli voi sorante aicole, Cella doria de que pregar gele, Masli voi sorante aicole. आमच्या वाड्यान पळय मी कोत्ताल्यां पिरमेर वाड्यान ते मोर देन 60 इयर्स पूण जालीं. 60 इयर्स हांवें सांगलां न्ही तुका खुरीस आहलो वयर त्या खुर्साक येताले आमी रोजार करताले. सगळीं भुरगीं एकठांय जाताले, जाणटीं एकठांय जातालीं. सगळीं आमी त्योच रोजार करून थंयसर मागणें करून आमकां देव भरपूर
पावस घालतालो सांतांतून फुलाकान पावस घाल आमच्या शेतान, सांतांतून बुराकान पावस घाल वयल्या शेतान. आमी कुर्जुयेचे कपेलांव तेरेच भाशेन ही परंपरा आमच्या निर्मितीन आसा. पुरसां भायर काडून 5 वर्सां फाटीं हें पुरसां भायर काडलेलें ज्या वर्सा पावस नासलो आनी त्या वर्सा भरपूर सांत आंतोनीचे विणवणेन गोंयांत पावस फावो जालो. त्याच बाबार्थान हें पुरसां आमी हांगा काडलां आनी दुबावगिरेस सांत आंतोनीचे विणवणेन आमच्या गोंयांत भरपूर पावस पडटलो. शेतकामत्यांचो वावर सुपोट जातलो आनी आमचे ही उदकाची गरज सगल्यांक फावो तितली मेळटली म्हणून आमकां आशा आनी बाबार्थ. सांत आंतोनीचें नांव व्हड जावं. परतून करून कपेलान व्हरया, सगळी कोण वचनाकात. The tradition of coming from the chapel of Mãe de Deus to the fort of Corzue, a distance of approximately about 2.5 kilometers, is basically a very ingrained tradition in the lifestyle and the history of this island called as Corzue. Possibly it was penance. I am taking penance, and this penance was basically taken by the farming community, by the people who wanted water when the rain clouds disappeared from here. Recently, we know that the Indian Meteorological Department said that the clouds had totally disappeared, they had gone, or आमच्या कोंकणीन म्हणचे म्हणल्यार ती शेणली. The saint for rains is Saint Medard. But here, people are praying to Saint Anthony. The reason is that possibly he is considered as the saint of the lost and found. They are praying for those clouds that are lost from the sky to come back here and to pour their water so that they can grow their fields and have this water which is life-giving for all of us. But this is one tradition that we find in Goa now in 2-3 places, but it has been carried over for a long time. And I hope that this tradition, the intangible heritage of my land of Goa, participated by all the religions. That is important. It is not only about the Catholic religion, it's about the Hindus and even Muslims who participate in this with a common cause of inviting the rains. So that is the importance of this procession coming here with stones on their head. तुम्ही जाणात की आमचो पावस आयलो ना आनी एज पर मेट्रोलॉजिकल इन्फॉर्मेशन आमकां IMD has given an alert that rain has been delayed आनी इंडिकेशन येतात पावस येवपा आहा म्हूण. आमी जाणात पावस येवपा आहा म्हूण, आजून पावस आयलो ना आनी आमगे शेतकाराक प्रॉब्लम जातलो. सो पावस येता तेन्ना आमी येना डेट केन्ना. बारीक बारीक पावस पडटो, पावस न्ही पावसाचो. आनी आमी रावतात सद्दां हिंगा एक ट्रेडिशन आसा कोर्जुये गांवांत की सांत आंतोनी मागणें करपाक आनी आमी सद्दां कोर्जुये आमचे माय दे देव निर्मीत आहा थिंगसोन हिंगा कोर्जुये फोर्टान येतात आनी तुमी पळयलें आसतलें लोकां ती पासून आहा ती एक ट्रेडिशन फातोर पासून तकलेर दवरपाक आनी येवपाक आनी मागीर हिंगा मागणें करपाक. म्हाका एक प्रश्न विचारलो की सांत आंतोन सेंट ऑफ लॉस्ट कॉजीस सो वस्तू कितें सांडली जाल्यार म्हणून म्हाका विचारल्यार तूं कित्याक दिसता की पावसा पासत म्हणून आन्सर तेणें म्हाका दिलें. प्रोफेसर संजीव सरदेसायान दिलो म्हाका
कित्याक IMDचो अलर्ट आशिल्लो तो पावस गेलो पावस शेणलो सो शेणलो देखून आमी मागणें करतात पावस हाड म्हण आनी तुमी जाणात आमगे सगळे भावन भयण आसात ते आमी कांतार करतले सांतांतोन फिरग्या म्हणत सांतांतोन फिरग्यांचो पावस घाल देवाचो परत सांतांतोन फिरग्यांचो पावस घाल देवाचो सातांतोन मानच्या पेटान पावस घाल आमच्या शेतान सातांतोन मानच्या पेटान पावस घाल आमच्या शेतान सातांतोन तो येन पावस घाल मोयेन सातांतोन